61/1 in the village Carmona in Salcete taluka. आमी एक्वायर्ड लँड केल्ली पळय न्हू, तेजे वयली दुसऱ्याच लँडांतल्यान रोड केलो, मागीर ते एक्सचेंज केल्या कार्मोना विलेजीन. Okay, amendment to the business of the Government of Goa for the allocation of the 1987 in capital of port डिपार्टमेंटांतले काही तांकां बिजनेस रुलांत ऑलरेडी काही गजाली एड केल्ल्यो आसा. It is an release of the 5% of the amount which stand to the 41st quarterly granted to UTL for the GBBL. So the amount for the pending आशिल्लो तो. Approval of the expenditure for the AI for the governance of the social impact workshop expenditure sanction. Work taken up with Ravindra Bhavan Madgaon, ताका approval. कितले? Approximately 449.16 lakhs, 4 कोटी, 4.5 कोटी. रिनोव्हेशन? हय, कंप्लीट बिल्डिंग रिनोव्हेशन आनी हें केलां. म्हणजे फुडें जातली काय केल्या तेचे? ऑडिट कंट्रोलर केला तेजे, audit controller of Auditor General of India, Government of Goa for the report ले करपा खातीर, कमी हेच्या खातीर, report number 4 of the 2025. Proposal for the further amendment of the Goa Value Added Tax Act 2025 and the introduction of the Goa Value Added Tax Amendment Bill 2026. एका घालतले कॅबिनेट, एका येतलो सेशन. कितें कितें amendment? तितून एक दोन तीन गजाली ज्यो आसा पळय न्ही, म्हणजे is करपा खातीर केल्लें हें आहा. ओके, कमींग सेशनान तेजेर हें करतले. Expose to approval for the Birsa Munda जयंतीच्या प्रोग्रामा खातीर approximately 16 crores of rupees. Proposal for the withdrawal of the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita Bill 2024 legislature, Goa हें करपा खातीर. Remuneration for the empanelment list of the subject expert of the government college under the Directorate of the Higher Education pay scale एक कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर आहा, तांची खात्री करपा खातीर हायर एज्युकेशनांतली. Amendment to the Act, Rule of the Goa Agriculture Procedure of the Livestock Marketing Act 2027, ताका amendment केला. Proposal for the amendment and review of the order of the High Level Empowered Committee for the Interdepartmental Committee Officers related to 2014 428 regarding the final sanctioning strengthen of the Directorate of the Land and Records, consequent increasing the sanctioning strength by inclusions. तांची strength जी आहा पळय न्हू ती वाडयला. Field surveyor 157 post, inclusion of the one post of the additional director in the settlement and land record ह्या डिपार्टमेंटात. कितले सर, म्हणजे वाडयल्यार कितले जातले, नवीन कितले घातले? It is detail आहा तेजे. वन फील्ड सर्वेयरचे 157 पोस्ट जातले, इन्क्रीज the field surveyor वाडयल्या आनी one post of the additional director. Permanent जातले? हय, भरले ते हितूंतल्यान भरतले. जीपीएस? Staff selection. Filling of the one post of the lecturer in the department of the ENT of the contract basis in the Goa Medical College, Bambolim. One post of the assistant professor and the three posts of the assistant professor in the department of the OBG in the contract basis in Goa Medical College. The Goa Mopa Airport Development Authority Amended Bill 2026. तातूंत amendment केला. कितें amendment? तेंचे पोस्ट भरपाक जाय आशिल्ले पयलीं, post. ते पयलीं हेजेर जाय आशिल्ले कॉन्ट्रॅक्टाचेर, now it will go permanent post किंवा डेप्युटेशनचेर भरपा खातीर स्कोप दिला मोपान, माडान, माडाच्या हितून. कितले? Amendment to the section 32 of the Goa Land Revenue Code 1968. सांगता सेक्शन कितें आसतलें? लँड रेव्हेन्यू कोडांतलो ताका अमेंड करता सेक्शन 30 एका. कितें चेंजीस केले सेक्शन 32? सांगता तुका डिटेल्स. Goa Janvishwas Law Amended Bill 2026 आमी at par with the Government of India. Oncology डिपार्टमेंटात आमी डॉक्टर्स ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसचेर घेतले तीग जाणां Goa Medical College. GIM University Bill 2026 आमी आयच्या हातूंतल्यान पास केला. Goa Institute of the Management as a private university म्हणून ताका ऑथरायझेशन मेळटलें. ह्यान पयलीं ते गोंयांत गोंयांत जो कॅम्पस आसा सेटअप आशिल्लो, it is an transit campus म्हणून चलताले ते, ताका सेपरेटली युनिव्हर्सिटी म्हणून मेळटलें. साखळी कॅम्पस की दुसरी? तो आज सध्या तरी तांचो सांखळेच आहा. इन फ्युचर ते तांचेर depend. So they will get a status of private. Private university. कोण पळयता मरे तो? येस. सर, ते अमेंडमेंट सांगता वाटते लँड रेव्हेन्यू कोड. लँड रेव्हेन्यू कोडाक तुका दिता मागीर. आनी सीएम काल प्रोटेस्ट सीएम काल जालो, खुबशे लोक जे आसात जमा जाल्ले आनी बीन गव्हर्मेंटा अगेन्स्ट आनी लँड करून अगेन्स्ट. तितून टीसीपीचे थोडे अमेंडमेंट्स आहा ते चेंज करचे बी म्हणून तेंच्यांनी हे डिमांड केला कालची जी मिटींग जाली ती. 17(2) आणि 39 39 स्क्रॅप कर म्हणटा ते. स्क्रॅप करचे म्हणून डिमांड आहा. तांच्यांनी कालच्या मिटिंगेच्या उपरांत तांच्यांनी आपले डिमांड्स दवरल्या लोकांच्या मुखार, सरकाराकूय रिप्रेझेंटेशन धाडून दिलें. I go through it. पूण सीएम, लोकांक नाका आसा त्याच अमेंडमेंटा खातीर सरकारूच लोकांच्याच पयशान ते केसी बीन ते लढटा 70. लोकांक जाय तेच आमी करतले. हय. फर्स्ट आसा न्ही सर पळय, तर ते तुमी फूल रिपोर्ट आउट करूं ना, तुमी केन्ना सो करतले? तेजो तुका म्हाका दिसता ताजो जो सिनॉप्सिस, सिलेंट फिचर जे तुमकां दिवपाक जाय आशिल्ले, प्रेस मिडियाक तेची गरज आशिल्ली, 100% आमी सगळें दिलां. ऑपोजिशनान डिमांड केला की असेंब्ली सेशनान तुम्ही टेबल करचो म्हणटा. We'll see in the session. गव्हर्नमेंटाचो ओपिनियन कितें आसा? सेशनूच is it open government? सेशनाचो कामकाज हांव आतां पासून डिस्कस करता. No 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 government is open to the हांवें सांगलें न्हू तुका, सेशनाचो कामकाज कितें तो सेशनात थंय डिस्कस करता. Thank you. CM काल बसका जाली सीएम सर, 39 BSc. एचेर तुमकां खुबशे मेमोरेंडम येयला ताजे. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.